लेवीशास्त्राच्या पुस्तकावेलें वाचप. आवेसवर 11. इस्रायल पोरचेन ते पाळूंक सर्वेस्परान मोइजेसाक आनी आरोनाक ही शिकवण दिली. इस्रायेलाच्या लोकांक सांग, दोरतोरेवेल्या सगळ्या जनावरां मदल्या जांचे मांस तुमी खावचे ते हें. जनावरांतल्या जांचे खूर वेगळे जावं वांटलोले आसात आनी रवत करता ते जनावर तुमच्यान खावं येत. पूण जे फकत रवत करता पूण ताचो खूर वेगळो जाल्लो ना म्हूण तो तुमी अशुध्द समजुचो. पूण उटां, साव वा सोंशे तुमी खावचे न्हय. ही रवत करतात पूण ताचो खूर वेगळो जाल्लो आसना. तांकां फाटलोलीं गेतां नात. म्हूण तोवूय तुमी अशुध्द समजुचो. दुकोर खावचे न्हय, ते अशुध्द. तांचीं गेतां फाटल्यांत पूण रवत करिनात. ह्या जनावरांक आफडू नाकात वो तांच्या मोड्याक लेगून हात लावचो न्हय. खवळां पाकोटे आसलोलें नुस्तें जे दर्यांत वो न्हंयत जियेता तें तुमच्यान खावं येत. पूण उदकांतलें जाल्यार खवळां पाकोटे नासलोलें तुमी खावंक फावना. हें सगळें तुमकां अशुध्द जावन आसतलें. तांकां आफडू नाकात आनी मेल्ल्यांक लेगून हात लावचो न्हय. खवळ आनी पाकोटे नासलोलो उदकांतलो सर्व जीव तुमकां अशुध्द. आनी सुकणीं पाखरां तुमच्यान खावं नजो तींय, घोण, गीड आनी सावळें. गार, विंगळ विंगळ जातीचे सोंसाणे, सोबार जातीचे कावळे, नातकां, कोगूळ आनी पोगडे. काळो गीद, शामरोक आनी केंचार. धोवें घुबड, कानकोळी, गीद. सोबार जातीचीं बोकीं, बोळार आनी पाके. जमनीर 4 पांयाचे जमनीर सरपटलोले सर्व पाकोट्याचो जीव अशुध्द. उडता तो जीव न्हय. तळ, देफें आनी असलें तुमच्यान खावं येत. पूण जमनीर चरता तो पाकोट्यांचो जीव खावचो न्हय. ज्या मेल्ल्या जनावराक हात लावन त्या दिसाची सांज पासून एकलो अशुध्द उरता तींय. गेतांचीं सर्व जनावरां काडून फाटलोल्या गेतांचीं आनी रवत करतात तीं. सर्व 4 पांयाचीं आनी धावल्यो आसलोलीं. कोणूय तांकां हात लायता ताणें आपलीं वस्त्रां धुंवचीं. पूण तो त्या दिसाची सांज पर्यान अशुध्द उरतलो. 4 पांयाचेर चलपी सगळ्या जनावरांतलीं जीं आपल्या धांवकुलाचेर चलता तीं सगळीं तुमी अशुध्द समजुचें. तांच्या मोड्याक जो कोण आफुडटलो ताणें सांज वेळ मेरेन अशुध्द रावचें. जो तांची मोडी उखलतलो ताणें आपली मुस्तायकी उमळून सांजे वेळ मेरेन अशुध्द रावचें. तीं जनावरां तुमी अशुध्द समजुचीं.
भुंयेचेर सरपटपी जनावरांतली तुमी अशुद्ध समजुची तीं चिचांदोर, उंदीर, कोळउंदीर, शिल्ल्यो आनी असले सगळे अशुद्ध। चोपाय एक भाशेची पाल, पाल, गार, सांडां आनी गुयरो, सड्डो। तांकां वो मेल्ल्यांक लेगून हात लायता तो सांज पर्यान अशुद्ध उरतलो। आनी कित्याचेरूच तीं मरून पडटात ते सगळे अशुद्ध जातले, जावं ते लुगोट, लाकूड, चामडे वो दुसरें कितेंय। ते उदकांत काडचे पूण सांज पर्यान ते अशुद्ध। तीं मरून मातयेच्या आयदनांत पडल्यार त्या आयदनांत आसा तें अशुद्ध जाता आनी तें आयदन फोडून उडोवचें। हरशें शुद्ध जेवण पिवोन त्या आयदनांतलें उदक पडल्यार अशुद्ध, आनी त्या आयदनांतलें उदक पिवंक अशुद्ध। मेल्ली वस्त पडटा तितलेंय अशुद्ध जाता। मातयेची चूल शिगडी मोडून उडोवची। पूण एक बांय वो जर मेळी वस्त तातूंत पडली जाल्यार अशुद्ध जावची ना। वोंपाक तयार दवरलोलें बी ते वस्तून अशुद्ध जावचें ना, पूण तेंच बी उदकांत फुगोंक घाल्लें आसतना ते वस्तून अशुद्ध जातलें। जे जनावर हरशें हांवयेत पूण तें मरून कोणूय ताका हात लायत तो सांज पर्यान अशुद्ध उरतलो। आनी ह्या जनावराचें कितेंच खाता ताणें आपलीं वस्त्रां धुवचीं, पूण सांज पर्यान तो अशुद्ध उरतलो। मेल्लें मोडें उखलून व्हरता ताणें आपलीं वस्त्रां धुवचीं, पूण सांज पर्यान तो अशुद्ध उरतलो। भुंयेचेर सरपटपी सगळीं जनावरां बुरशीं आसात, तीं खावचीं न्हय। आनी जमनीर चरतात वो 4 ओदीक पांय आसून चलतात ते सुपुल्ले जीव तुमी खावचे न्हय, कारण तीं बुरशीं आसात। असलें कितेंच खावन तुमी अशुद्ध जावं नाकात। हांव तुमचो सर्वेस्पर, आनी तुमी पवित्र जावंक जाय, कित्याक हांव पवित्र। हांव तुमचो सर्वेस्पर आनी तुमचो देव जावचे खातीर हांवें तुमकां इजिप्तांतलीं भायर काडून हाडल्यात। तर तुमी पवित्र रावूंक जाय, कित्याक हांव पवित्र। म्हणटच सर्व जमनीवेल्या वो उदकांत भोंवतल्या जीव जिवाण्यां विशीं हे कायदे तुमकां दिल्यात। रिती पोरमोणें कितें शुद्ध आनी कितें अशुद्ध, वो कितें तुमच्यान खावं येत वो खावं नजो, हें सगळें तुमी सारकें वळखून घेवंक जाय।